भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 86 verse 15. Psalm chapter 86 verse 15. या सकाळीच्या वेळार आमची चिबी सोम्याच्या हातान समर्पित करया. कित्याक सगळी रात ताणें आमकां राखला, ताणें आमकां सांबाळला. परतो नवी भलायकी सकाळीच्या ताणें आमकां फावो केला. पण तो सोम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव, तो सोंसणीक मोगान आनी विस्वासीपणान भरलोलो. वर्स 16. मुजेर तुजी दिश्ट घाल, मुजी दया कर आयचे दिसा. आज मुजेर तुजी दिश्ट घाल आनी आयचे दिसा मुजी दया कर. आयचो दीस म्हजो बेसांवाचो आशिर्वादाचो कर सोम्या. तुज्या मोगान म्हाका भर सोम्या. सगळे उण्यापण अस्कत काय आयचे दिसा म्हजी तोंड पयस कर. आज हांव खंय वेता तुजी दैवीक सगत अनुभव करूं. आज म्हाका कृपा भय तो देव अब्राहमाचो, इसाकाचो, जाकोबाचो देव जावन आसाय. आज म्हजो आनी हर एक लांगा आसल्या बाबणेचो तोच तूं धनी सोमी आनी सर्वांदार जावन आसाय. ह्या गायनाद्वारे ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोमेक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवासया. कित्याक हर एका वेळार मुजेर तो दिश्ट घालन आसा. मात्र सगळ्या वायटांतून तो म्हाका राखून आसा, सांबाळून आसा. तस जाल्यार सोम्याक आमी अर्घा दिवन म्हणया वेळा. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव अब्रामासो, देव इसाकासो, देव जाकोबासो, सगळ्या संसारासो. देव म्हजो आनी तुजो, तोच देव म्हजो आनी तुजो, देव म्हजो आनी तुजो, देव म्हजो आनी तुजो म्हणया एक परत हे पडे. सगळे संगत म्हणया सकाळच्या वेळा. देव म्हजो आनी तुजो जण एकलो देव म्हजो आनी तुजो. सर्वांत दिले सोडवून दिल्ली इस्रायेला आमकांय दिता पातकी मनशां. सर्वांत दिले इस्रायेला सोडवून दिल्ली
इस्रायेला आमकांय दिता आमकांय दिता पाकी स्तुती मनशां करुया सगळे मेळून आमी करुया ताका आमी वाकड्या ताका आमी दिनवासिया सकाळीच्या वेळार ताचो गुण मोग आमी अनुभव करया ताची काकूत आमी अनुभव करया सकाळीच्या वेळार सर्वेस्परा वैसुम्या वाकडुया धन्या देव अब्रामाचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो वैसुम्या आनी तुजो तोच देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तोच तुजो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो या सकाळच्या त्या जेजूक आमी अर्गायता आसतना दोन टेस्टमनी आयकवया हर एका दिसा ताची आमी साक्षीदार जावंक जाय कित्याक दिसान दीस तो आमचे जिवीत एक अचापचे करता वायट तातून आमकां मेकळे करता नवे जिवीत तो आमकां लाभयता आमचे काळीजांनी आमचे मन तो बदलिता हर एक दिसा तो आमकां आसरो दिता तस जाल्यार सुम्या मुखार आमचे जिवीत समर्पीत करया आनी ते जेजूक अर्घा दिवन दोन टेस्टमनी आयकवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव नॅन्सी बँगलोर थावन. हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. म्हज्या भयणीक हांवें ह्या मागण्याचे लिंक धाडले. ते तिनूय पावटी मागण्यांत भाग घेतले आनी विनवणेच्या मागण्यांत ती भाग घेतले. जुलयाच्या 28 किडनींत आसल्या फातरा वरवीं ताका कठीण दूख सुरू जाली. दुखीचें इंजेक्शन घेवच्या खातीर ते आस्पत्रेक गेले. त्या दुखीच्या वेळारी देवाचे उतार ते रिपीट करन आसले. आपूण बरी जाल्यार सोम्याच्या महिमेक साक्ष दितेली म्हूण ताणें प्रॉमीस केलें आनी विनवणेच्या मागण्यांत चार्ट बॉक्साद्वारे ताणें मागूंक विनंती केली. सप्टेंबर 10 तारखेर फातर पडलो आनी ताची दूख बरी जाली. ताका बरी केल्या धन्या देवाक हांव काळजाच्या गुंडायेतावन अर्घ दिता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव मोतीची, कुडीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी दिवं. तांच्या मिसावाच्या कामार सरेस्पोर देव सदांच आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हज्या दुबेची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिल्लें. हांव सकाळीं दनपारां राती भाग घेता. म्हज्या दुबेक थायरॉयड प्रॉब्लेम आनी प्रेग्नन्सी शुगर आसली. सप्टेंबराच्या 15 हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून सांगलें दुबेक एडमीट केलां. तांणी म्हाका आयजाया 41:13 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. हांवें भुरग्यांकी रिपीट करूंक सांगलें. जेजून व्हडलें अजाप केलें. म्हज्या दुबेचो बाळंतेर सप्टेंबराच्या 16 बऱ्या तरान जावन नॉर्मल डिलिव्हरी दिवन एक एंजल चरको भुरगो दिल्ल्याक काळजातावन धन्या देवाक होली स्पिरिटाक अर्घां दिता. तशेंच आमचेर वतुल्ल्या दराळ आशिर्वादा खातीर अर्घां दिता. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. आय लव यू जीजस. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव बरें मागतां. थँक यू जीजस. 5 प्रॉमिसेस आमी सांगता म्हणून वडा ताळान आमी उच्चारीन म्हणया. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 1:30 सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता जसे तो तुमच्या स्थळा मुखार इजिप्तांत तुमच्या पक्षान झुजलो तशे तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91:11 तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. साम चॅप्टर 119:133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:31 ताणी म्हणलें सोम्या जेजूचेर बावर दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुजे घराणेय बचाव जातले. मॅथ्यू चॅप्टर 11:27 पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाका. आज तोच जेजू म्हणटा हांव तो भिया नाका, हांव तो भिया नाका. आज आमचे सगळे भिरांत पयस कसो जेजू आमच्या सांगाता आसा. परत ही 2 टेस्टिमनी आयकूया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया.
Praise the Lord. I am Janisha, calling from Mumbai, and would like to testify for myself. I am a recent MBA graduate with a majors in finance and was looking out for jobs ever since. In the month of August, one of my neighbors asked me to contact Brother Prakash. I sent him my prayer request and even to the booth, and I got few Bible verses. I started praying earnestly. What a wonder! I got a job in one of the best companies to work with. I thank God for doing miraculous wonders in my life. I also want to thank Brother Prakash and his team for their constant prayers. All glory be to Mother Mary. म्हजें नांव मेरी. हांव नवी मुंबयंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची डॉमिनिकाची साथ दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताच्या प्रमोशना खातीर आमी ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमांक मागोवंक सांगलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्या. आस्क द लॉर्ड ब्लेस युअर प्लॅन्स अँड यू वील सक्सेसफुली कॅरिंग देम आउट. तशेंच दर वर्स सरेस्पर आमचें सवें आसा. जाकोबचो देव आमचें खोटें. देवान आमचें मागणें बेगीनच आयकलें आनी म्हज्या पुताक प्रमोशन फावो केलें. देवान केल्ल्या उरत्या आजापां खातीर आमी धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमांक देवाची धराल आशिर्वादां मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचें मोठो नियाळ करी. आयच्या दिसा तो जेजू आमकां घटाय दिवन दिताच्या उतराद्वारी दिसान दीस आमी परिवर्तन जावंक जाय. जेन्ना आमी परिवर्तन जाता आमी सोम्याच्या लागीं रावता आनी ताची पवित्रपण, ताची दैवीक सकत, ताची दैवीक काकूत निरंतर आमी अनुभव करूंक शकता. हालेलुया हालेलुया. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 19 to 23 पळया. रोमाकाराच्या पत्रांत 22 ओळी 19-23 पर्यंत वाचया. तुम्ही सैंबान असकत वा नेणारी देखून हे सलते उलोवणे तुमचे लगी हांव उलयतां. जशे एक काळार तुम्ही तुमचे कुडी आनी स्कल्प आनी खोट्या वडणेच्या गुलामपणाक ओपोवन दिल्यो, तशेंच आतां नितीवंतपणाच्या गुलामपणाक पवित्र कामा खातीर त्यो ओपोवन दिया. आज तुमची कुडी, तुमची चिंता, तुमचे काळीज पवित्र कामा खातीर आज नितीवंतपणाचे गुलाम पवित्र कामा खातीर ओपोवन दिया. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमच्या विनंती ग्रुपान पळयल्यो थोडे युवा जाणां, तरणाटी भुरगीं रातान दीस विनंती करनासात. रातान दीस मिडनायट 24 hours हांगा सिंगल 2 मिनटाचो गॅप नासतना कंटिन्यू सुमारे 5 म्हयने दिसांनी रात तुम्ही कितली पॅटिशनां धाडटात. त्या पॅटिशनांत रात आनी सगळो संवसार हांगा आमी मात्र न्ही, बॉम्बे, मँगलोर, जांफ्रो, कुवेट, दुबय, हांगा लंडनची थोडी जाणां आसात. कंटिन्यू डे एंड नायट ती झूमार विनंती करनासात आनी युट्यूबार लायव्ह आसता. कंटिन्यू पळयला तुमी. कंटिन्यू तेच देव. कित्याक आज म्हज्या मोगाचें आमची कुडी कितली बाबण्या. लास्ट हांवें तुमकां एक टेस्टमनी सांगलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, ही भयण कितल्या वर्सां तावन बेबद्यापणाच्या गुलामपणा सांपडोन आसली. बेबद्यापणाच्या गुलामपण आनी तिचे भितर आशा आसली. ही आशा ही जावन आसा की हांवें ह्या बेबद्यापणांतल्यान सुटका जोडून घेवंक जाय. आनी हर एका दनपराती पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान करता आसतना जेजूचे मुखापण पळोवन म्हणटाले की सोम्या हांव एक अस्कास जाला. ह्या ओडण्यान तावन, ह्या खोट्या आशेन तावन म्हाका सुटका लाभय. कित्याक तुजें उतर सांपावल म्हणटा की तुमी देवाचें मंदिर आहा. जेजू हांव देवाचें मंदिर. आज हे वायट परतून म्हाका नाका. परतून टायम येता आसतना हे आमाल पिवंक सुरू करता. जेजू म्हाका नितळ कर. जावं एकच पटी जावना. एक दीस मागा लागले, सुमार म्हयने मागूंक सुरू केले ताणें. एक दीस अचानक म्हणल्या बरी जेजून त्या संवयेंत तिका सुटका लाभली. ती कळीत नातल्या बरी. आज 2 महिने जाले बिलकुल ती सोरो आपडना. मात्र तिणें दिल्ली गवाय ही जावन आसा की आज म्हज्या कुडींत हांव देवाक अर्गां येता म्हणटा की ती ह्या 2 म्हयन्यान भितर कितले पयशे म्हजे सेव जाले. हे पयशे दुर्बळ्या भुरग्यांक हांव हेल्प करता. कित्याक म्हणल्यार तिका भुरग्यां तें जायत आसक्त आसा. कित्याक म्हणल्यार ते म्हाका सांगूं नाका. हे तर म्हणजे मोगाचें न्हू, भुरग्यां खातीर उरती दया दाखोवन आसा ती. आनी ती म्हणटा
कितले भुरग्यांक ह्या दिसांनी हेल्प करना आसा एवरी डे ते पयशे काडटा हांव भुरग्यांक ते ना जाल्यार म्हजे लिवर आनी कितें देवानी ते सगळे बरें दवरला ब्रदर कांयच प्रॉब्लम ना म्हजे लिवर ऑलरायट आसा हार्ट बरें आसा किडन्यो बरी आसा सगळें बरें आसा ब्रदर कित्याक म्हणल्यार हे पयशे हांव आज दुर्बळ्यांक दिते आसा दुर्बळ्या भुरग्यांक कितले लोकांक भुरग्यांक पुरो कलेक्ट करून खंय खंय करना ते कॉन्टेक्ट करून त्या भुरग्यांक शिकोवंक आनी कित्याक पुरो हेल्प करना आसा हालेलुया त्या खातीर हांगा म्हणटा देवाची उतार बापूर बायल म्हणटा पळया नितीवानपणाच्या गुलामपणा पवित्र कामा खातीर त्यो ओपोवन दिया आज तुमची कुडी पवित्र कामा खातीर ओपोवन दिया पवित्र कामा खातीर ओपोवन दिया म्हज्या मोगाचेर आमी जायते फावटी आमची कुडी पवित्र कामा खातीर ओपोवन दिला अशें न्ही की कितले लोक तुमी लॉकडावनाक पळयल्या 2 वर्सां ती कितलेय लोकांनी आमच्या इगर्ज मतां कितलेय यासकांनी स्ट्रिटान लोकांक जेवण दिलां रेशन दिलां कितले कितले जावं फुरो लायकांनी जावं फुरो आज कितल्या भाव भयणांनी हेरांक आदार दिला आमचे ते बरी करण्यो आसात आमचे ते हेरांक दयाळे आसा आमच्या थंय म्हज्या मोगाचेर मोगाचें काळीज आसा थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचेर आमी आमचेच काळीज कठोर करून घेता जायते फावटी आमी देवाक सांडल्या बरी करता देवातन पयस आसल्या बरी करता म्हज्या मोगाचेर ल्हानशा कुटुंबाच्या विशयाक वर्सान वर्सां कोर्टान केस घालून तोंड पळयन अशें करता हालेलुया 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 आज आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत आमच्या कुडीचे विश्वे आयच्या दिसा पवित्र कामा खातीर दिया एकेका दिसाचो नियाळ आमी करया आज सुम्या म्हज्या दोळ्यांत हांव बरी करण्यो करता आज म्हज्या जिबेन हांव बरी करण्यो करता एकेका दिसा एकच फावटी आमच्यान भाग्यवन जावं की फुरो आमी एकच दिसा भाग्यवन जावं की फुरो थोड्या फावटी आमकां ही भयण म्हणटा की सुमार म्हयने सुमार दीस हांव मागून आसली प्रथा देनपार आराधन बसता आसतनाय बसूंक जायना कित्याक म्हळ्यार थोड्या फावटी हांव देनपाराक येताली जायनातलें म्हज्या जाल्यार रे त्या जेजून म्हज्यातल्या पात्या विंचून काडला जाल्यार म्हज्यातल्या पात्याक त्या जेजून सोडयला जाल्यार कितलो दयाळ ती एक तिची एक गूढ अर्थ ती म्हणटा केदो व्हरतो देव आमचो जावन आसा केदो व्हरतो दयाळेचो धनी जावन आसा पळया म्हज्या मोगाचेर जाकेव जेजू पळय मध्ये काळजांत आशा आसली ह्या भयणीक हे वायटपण सोडीचें म्हूण मौन असलें जावं फुरो जाकेव टॅक्स कलेक्टर ताचे भितर सेम आशा आसली जावं फुरो हे सोडीचें म्हाका नाका हांवें डबल घेतला लुटला या आनी कितें तांकां दुखयला हे म्हाका सोडीचें म्हूण ताचे भितर मौन असलें जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो जेजू आमची काळजां पारकिता आमची चिंता जाणा तो ताच्या मुखार कांयच लिपोवंक जायना आमी बायलांनी कितें एक्टींग दाखय भितरल्यान एक्टींग दाखोवंक जायना कित्याक म्हणटा तो सगळो जाणा तो जाणा जाल्यार म्हज्या मोगाचेर जाणा आसतो जेजू कोणाकी कंडन करना तो म्हणटा की पुता हांव जाणा तुवें थंय भायर वचची गरज आज तूं भायर हांव तुज्या सांगात हमेशा रावता पळय जाकेवाची चिंता जाणा आसता त्याच रुखाच्या मुळांत रावलो आनी जाकेव तूं सकयल देव म्हणा लागलो जेजून वयर पळोवना जेजूचे काळीज त्या काळजाक टच केलें म्हज्या मोगाचेर जाकेव सकयल देवलो आनी परतून जेजू म्हणटा म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय जाकेवान कांयच म्हणू ना म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय पळय जाकेवान जेजूक पळोवंक चिंतलें जेजून जाकेवाची काळीज ताच्या मोगान भरलें समाधानान भरलें आशिर्वादान भरलें बेसावांनी भरलें दैवीक शक्त्यान भरलो तो जेजू ह्या सकाळी आयच्या दिसा आमची जण एकल्याची काळजां ताच्या मोगान ताच्या समाधानान ताच्या कृपेन ताच्या बेसावांनी आमकां तो भरतलो आमी हेरांक एक आशिर्वाद जावंक जाय आयच्या दिसा तुज्या कंपनीन तूं एक आशिर्वाद जायचें तुज्या काजारा बेसान तुज्या बायले थंय तूं एक आशिर्वादीत जायचें तुज्या गांवाच्या जिवितांत तूं एक आशिर्वादीत जायचें तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं एक बापय एक आवय आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय तुज्या सोसायटीत तूं एक आशिर्वादीत जाल्ली जायची तुज्या इश्टा थंय तूं एक आशिर्वादीत जाल्ली जायची तुज्या भावा थंय तुज्या भयणी थंय तुवें आशिर्वादीत जाल्ली जायची तुज्या द्वारे आशिर्वाद त्या सुवातेर वाळून येवंक जाय आयचो दीस आमकां जण एकल्यांक बेसावांनी भरलो जावं दी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया त्या जेजूच्या हातान आमची जिवीत दिवया आज आमकांच आमी सुमेच्या हातान समर्पीत कर मागया आज सगळ्या वायटांतून आमी मेकळे जावया दैवीक सकत आमी अनुभव करया आज क्रिस्ता ते जी येता जाल्यार सेकंड कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 म्हणटा की क्रिस्ता ते जी येता आदले सगळे केले आता नवे सवा अनुभव करया वयसुम्या
तोसो देव आमकां रक्षा स्तुती करूया स्तुती करूया मोगाळ्या जेजू आज करण्याद्वारे आज हेरां बरें करूं म्हाका उत्पला पळय म्हजे भितर सगळे अस्कत काय उण्यापण इराराय बेजाराय पयस कर तुजे ते एक सम रावूं तुज्या मोगात एक सम रावूं आज म्हजे दाय देखे म्हणून तुजे परत मागता देव अब्रामासो देव इसाकाचो देव जाकोबासो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबासो सगळ्या संसाराचो देव म्हजो आनी तुजो देव म्हजो आनी तुजो देव म्हजो आनी तुमचो जण एकला देव म्हजो आनी तुजो प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आशिर्वादचो दीस तुमकां जण एकल्यांक कित्याक तोच देव म्हजो आनी तुमचो तो जेजू आज आमच्या सगळ्या पैणार आमच्या सांगात तो आसा आयचो दीस जण एकल्या आमकां आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी आमेन.